बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोमेशा भडव्यांवर एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर भयंकर बेस्त झाली. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagian Maria dewaच्या माये आम्हा बाप्पी Muri dewaच्या फेकाचे रुनाती करत आणि आमच्या मोठ्या वेळा आमेन. आपले सुमेचे साखर तुझे शब्द पडून येते नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagian Maria देवाच्या फेकाचे रुनाती करत आणि आमच्या मोठ्या वेळा आमेन. आणि देवाचो पूत मुनीस झालो आणि आमच्यामध्ये जियेलो नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझ्या सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bagian Maria देवाच्या फेकाचे रुनाती करत आणि आमच्या मोठ्या वेळा आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्या कमी पोहोचते माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्य घेतले आम्ही जण झाल्या त्याच्या कष्ट आणि कुसवावे तुझ्या जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने होत म्हणून आम्ही मागता त्याच ख्रिस्ता आमच्या सम्यावरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा दिन आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा दिन आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या मुझे रत्न्या सर्गींच्या दयेन मका दिला तुझे तबेन मुझी मूत उजवाडाय मका राग संभाळ आणि सलय आमेन. आमेन. तस्ना सबिशेव दीतांका येसम्या आणि निरंतर प्रकाशांचेर भगवान ती विषय घेवदीत आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सा मिंगेले आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाच्या आणि पासांचेर आडी आमका धाड दे स्वामी देवतांका परमादिर्भात मागता आणि तो या सर्गावरल्या पूजेच्या द्वारा आत्मविवेक पडव संसारा विस्तार न चिंतना कंदाच्या हराकडे आत्म्या देवाच्या पदरीत येऊन पडा लुटून गेला आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आमेन. सगळ्या मी एक घडे बोर जाता जाल्यार आमचो माईक अनम्यूट करया थोडो वेळ सांगाता म्हणून आम्ही त्या सम्याची स्तुती करया जाणे आमका यो नवो दीस दिला परत आमचेर ताणें काकोळ दाखयल्या या सकाळच्या वेळा आमका हर एकल्यांक आमच्या नावान ताणें आपयल्या आमकां भितरल्यान वळखता तो भितरल्यान आमच्या काळजांत आमच्या काळजांत कशें आसा तशेंच तो वळखता. आमी भायल्यान बरें हसून आसा जावंक पुरो पूण भितरल्यान कितलें दूख भरून आसा. आमी कितें सगळो दीस कालच्या दिसा सगळो दीस कितें फील केल्ले हे सगळे सम्याक कळीत आसा. जावंक पुरो म्हज्या मोगाच्या मनशाक ते कळोना जावंक पुरो. जावंक पुरो हांवें उलयल्ल्या एका उतराक म्हज्या मोगाच्या व्यक्तीन
दुसरोच मतलब काढलो जावंक पुरो, पूण त्या उतराचो एक्झॅक्ट अर्थ कितें आसलो सोम्याक कळीत आसा, जेजूक कळीत आसा. आनी जेजू आमचो मोग करता. या सकाळच्या या सगळ्या उतराचे की ते एक वर्ड म्हळ्यार जेजू आमचो मोग करता. जेजू आमचो मोग करता. तो आमची भायली सबाय पळयना म्हणटा देवाचे उतर कायांच्या पुस्तकांत. तो आमची भायली सबाय पळयना, आमची भितरली सबाय पळयता. आमी कशें आसा तशेंच आमचो मोग करता. देवाचे उतर म्हणटा आमी पातकी आसतनाच ताणें आमचो मोग केलो. आमी भाग्यवंत आसतना न्ही, आमी मागण्याक आयल्या म्हणून न्ही, पूण आमी पातकी आसतना आमचो मोग केलो. जेजू म्हणटा मनशा पूत पातक्यांक सोदूंक म्हणून आयला, पातक्यांक सोदूंक आयिल्लो ह्या संवसारांत एकलोच मनीस. आमी वचून खंयच्याय क्रिमिनलाचे फ्रेंडशीप करना, खंयच्याय क्रायमान सांपडल्याक वचून आमचे आसता की आमकां कांयच जायना जाल्यार आमी वचून ताका हेल्प करूंक वचना. जाल्यार आमचो जेजू आमी इतले नसती, इतले पातकी, इतले ताका सांडून गेल्यार तो आमचो मोग करता. जेजू म्हणटा हांव सुकोवन गेल्ल्यांक सोदून आयलो, सुकोवन गेल्ल्या शेळयांक सोदून आयिल्लो मनशा पूत म्हजो आनी तुजो जेजू. त्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळा अनुभव कर ताची स्तुती करया. अनुभव कर. तो जेजू पळयना आमचे बॅकग्राऊंड कितें म्हणून. जेजू कोणाचे बॅकग्राऊंड पळोवन तसो मोग करना, पण तू अस्कत आसाय म्हणून जाणा आसून तुजो मोग करता जावंक पडटा. अस्कत्याचो चड मोग करता आनी आमी सगळी अस्कत जेजू कळीत आसा. त्या सोम्याक सांगा त्या म्हणून स्तुती करया. हालेलुया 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 होय बाप्पा आम्ही तुका अर्घ येता. जेजू आम्ही तुका अर्घ येता. पवित्र आत्म्या आम्ही तुका अर्घ येता. जेजू आम्ही तुका अर्घ दिता की तू आमचो सगळ्या परिस्थितीत मोग करताय. तुम्ही पदकाच्या कोणांत बुडत नसल्या लढ नसल्या तुमचो मोग हालेलुया हालेलुया सोम्या जेजू तुवें हांव कितलो ग्रेस, कितलो दुबलो, कितलो दोगोरो, कितलो काळो, कितलो जाणटो तुमचो पळयनासतना तुवें म्हजो मोग केलाय सोम्या. जेजू तुका अर्घ, जेजू तुका महिमा, जेजू तुका जेजू तुका आराधना. जेजू या संवसारांत आमचे ताम घेवचेच काळ जाण आसा सोम्या. आमकां दितलो आसो तू एकलोच सोम्या जेजू. सोम्या जेजू आमकां दितल्या सोम्या, आमकां दितल्या एकल्याच सोम्या. आराधन महिमा स्तुती आराधन आराधन आराधन. हालेलुया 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 हालेलुया
स्तुति करिया, अनुभव का स्तुति करिया. Isaiah 42:9 पळया आधी घडीतले ते घडून आयला, नव्या वस्तू आता प्रगट करता, तो प्रत्यक्ष जाऊनच्या आधी हांव तुमची तुमका सांगता. हालेलुया, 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 रिया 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 रिया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Bara, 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 bara. Sirach 2:1. Sirach 2:1, 2, 3, 4. सिराकसो बुक दुसरं अध्याय. आज आम्ही बसून वाचया आयच्या दिसा आणि तसो निहाळ करया. त्यातले 1 to 4 आज वाचता. म्हज्या पुता, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. आमचे काळीज, आमच्या काळजांत एक आशा आसा, सोम्याची सेवा करची, सोम्याच्या सेवेंत रावचे. जेजू म्हणटा, ताळणेक तयार राव, तयार राव. सोम्याच्या सेवकांक कोणाकी चुकले ना, एक ना एक व्यक्तीचे ताळणी तयार राव, तयार राव. प्रामाणिक काळजसो जा आणि थीर राव आणि विघ्नांच्या वेळार भिये नका, भिये नका. कष्ट आयले म्हणून धावो कसो नका, कित्याक ते कष्ट आयल्यारी त्या कष्टात तावन भायर येवंक वाटी तस्सो सोमी आमकां सोदून दिता, तस्सो सोमी आमकां सोदून दिता. तो आमकां अडचणींत सांपडोवंक दिना, अडचणींत सांपडोवंक दिना. त्या देखून कष्ट येताना धांवचे नका, कष्ट येताना धांवचे नका. देवाचे उतर म्हणता 1 Corinthians 10:13 मनशाच्यान जैत वरूंक जायना तसली ताळणी तुमकां येदोळ येवंक ना. आमच्यान खंयच्या ताळणेचेर जैत वरूंक जायना तसली ताळणी आमकां तो येवंक दिना. देव विश्वासी, तो आमकां तांकी वरती ताळणी येवंक सोडिचो ना. ताळणी आयिल्ल्या वेळार तेचेर जैत वरूंक, उपाय आनी थीर रावंक तो घटाय दितलो. तिसरे, तुवें तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका साणी नाका. सौतेवळ, जे तू सगळें तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. तुज्या कष्टान सोंसणीक जा, तुज्या कष्टान सोंसणीक जा. कष्ट आयले म्हणून पुरपवचे नाका. हांवें इतले मागले, म्हाका कष्ट आयले म्हणून चिंतचे नाका. त्या कष्टात तावन आमकां भायर हाडचो देव विश्वासी, विश्वासी. त्या सोम्याच्या हातान आमचे दीस समर्पण दिवन आज आम्ही त्या सोम्या लागीं कृपा मागया. देवा, वय आमकां तुजी सेवा करूंक आशा आसा.
ताळणी येताना भेई दिसता बाप्पा आमकां तू चलोवन वर ती जाय ती कृपा तू आमकां दी. आज ताळणी आमचेर येताना आम्ही त्या ताळणे जैतोरूंक आज जाय असली जाणवाय आमकां दी. आज जावं पुरो उतरान चिंतनान करण्यान आमकां ताळणे येता जावंक पुरो. बापा त्या वेळार आमकां जाणवाय दी आमी कशे रिॲक्ट करचे. जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. सोपटी येऊ तर सांगा म्हणूया जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तो दी आणि अशें तू वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश दिन जाव. तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद तू वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक बसयल्लो आशीर्वाद दी आणि अशें तू वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद दी अशें तू वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश तुझे अधीन जाव. जेनेसिस 28 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमाक दिलेलो आशीर्वाद अशें तू वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश अधीन जाव. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक आशीर्वाद तो दी वस्ती करना साय तो अब्राहमाक बसयल्लो देश नमान मरिये कृपेन भरले समृद्धी सुबह आसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे मैया आपल्या खातीर आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मगाच्यानो 2025 देवान आमकां घट्ट दवरला मागण्यांत दवरला आमकां हरजेतल्या आमकां मागण्यांत वाडयला. आमी 2026 पाय दवरला. हेतून 100 दीस संपल्यात 7वो दीस. आमी या वर्सा 1 पावंड मुखार वचूं जाय. या आणि 1.5 पावंडे आमी मुखार वचूं जाय. आमी चिंतून पळोवया. आमी अस्कत जाल्यांगी आमी आलशी जाल्यांगी आमचे मागण्याचे जिवीत खंयच्या लेवलाक पावला. आमी मुखार वेते आसांगी फाटी येते आसांग. दुसरे ल्हानशा संगतीक ग्रंबल करतांगी फुरफुरतांगी. आमी मागण्याची मनशां जावन आमी चिंतांगी तें जायचे आसले हें जायचे आसले म्हाका तें मेळचे आसले हें मेळचे आसले. जर आमच्या मतींत तें येता आज परत सिराक चॅप्टर 2 बरे करून वाचा 4-5 पटी वाचा नियाळया. कित्याक आज देव आमचे लागीं हर एकल्या लागीं त्या उतरा मरिफात उलोवंक कशें येता. ह्या कणांत मागया विशेष तरान ह्या कणांत समर्पण दिवन मागया. आमच्या भुरग्यांक भोव मोकळा बापा आमच्या भुरग्यांक तुज्या हातात समर्पिता. तांचे तुजो आशीर्वाद घाल तांच्या फुडाराचे तुजो आशीर्वाद घाल. तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर हर एक वायट बेटार सुटका बाई. बरी काम तांकां फावो कर. बरो फुडार तांकां फावो कर. बरे जिवीत तांकां फावो कर. बरे लाईफ पार्टनर्स तांकां तूं फावो कर. ज्या जाग्यार ती अडचणेंत आसात अडकळेंत सांपडल्यात त्या हर एकल्या तांकां सुटका बाई. जेजूच्या नांवान मागता
आमेन, आमेन, आमेन. आमेन. हबक्कुक 3:19 हबक्कुक सर्वेस्पर 3:19 मुझो देव मुझे बोल तुझे मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत निघतलो आणि मुंसायर मुझे पावला दवरून लायतलो. हबक्कुक 3:19 सर्वेस्पर मुझो देव मुझे बोल मेरवाच्या पाय मेरवाच्या पायासारखे मुझे पावला दवरून लायतलो. हबक्कुक 3:19 मुझो देव मुझे बोल मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत मुंसायर मुझे पावला दवरून सर्वेस्पर मुझो देव मुझे बोल मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत आणि मुंसायर मुझे पावला दवरून लायतलो. हबक्कुक 3:19 देव मुझे बोल मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत आणि मुंसायर मुझे पावला दवरून लायतलो. हबक्कुक 3:19 पर मुझो देव मुझे बोल तुमचे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुरसुरीत मुंसायर मुझे पावला दवरून लायतलो. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुबह स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. देवाचे आमेन. हो मगळ बाप्पा या तिसऱ्या कणांत हरिय कापिडे असता समपिता या संसारातल्या हरिय कापिडे असता कॅन्सर टीबी ब्लड प्रेशर आणि विंगड पिढ्यान संपडल्यान पाठीच्या कणाची दुख पेंटाची दुख कितले ना हॉस्पिटलान सिरियस असतात आयसीयूत असतात मरणाचे तरी असतात डॉक्टरांनी होप सांडला या हरियकला ह्या कणांत भेटून दिता बाप्पा या हरियक तुझ्या भुरग्यांची काकळ कर तुझी गुण कशी सकत तांचे देवय तुझ्या उतरा प्रमाणे आज तांचे तुझी गुण कशी सकत देवन येऊन दी आज तुझी गुण कशी सकत तांका हरियका पिढ्यात कितले जण गुण जाणत असल्या पिढ्यात कितले जण विंगड पिढा तांची पिढा किती म्हणून डॉक्टरच्या शोधून काढून जावना तसले पिढा भाऊ मगाळ बाप्पा समर्पित कितले जण वर्ष एका पिढ्यान कष्ट नसतात बाप्पा तुझ्या हाताने समर्पित बाप्पा स्पॉन्डलायझिस पिढ्याचा कष्ट नसतात बाप्पा तुझ्या समर्पित बाप्पा स्किन एलर्जीन कष्ट नसतात इचिंग असा बाप्पा तुझ्या हाताने समर्पित बाप्पा केस चढतात बाप्पा या घडी तुझ्या हाताने समर्पित बाप्पा तांका तो स्पर्श कर बाप्पा तुझ्या पवित्र प्रेमावर बाप्पा गांठीचे दुःख शोल्डर पेन बाप्पा हातलाय जेजूच्या नावान मागता हरियका पिढी असता या घडी समर्पण देऊन मागता आमेन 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 विजडम 16:12 त्या कसलो आलो बरी करू सकता त्या तुझ्या सुद्धा सर्वेस तांका बरी केली विजडम 16:12 त्या कसलो आलो वल्ले बरे करता त्या तुझ्या सुद्धा सर्वेस तांका बरी केली विजडम 16:12 आलो वल्ले तुझ्या सुद्धा सर्वेस तांका बरी केली 16:12 आलो वल्ले तांका बरी करू सकता संकल्प पर्यंत करता तुझ्या सुद्धा सर्वेस तांका बरी केली 16:12 त्या कसलो आलो वल्ले बरी करू सकता संकल्प पर्यंत करता तुझ्या सुद्धा तांका बरी केली नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येशुव्यांचा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू भौमगळ बाप्पा या कणान समर्पिता विशेष रान कितले जण बाप्पा विंगड तराचे केस तांचे सलोन आसा जाग्याचेर केस सलोन आसा कन्स्ट्रक्शन घर कन्स्ट्रक्शनाक सुरू केला केस सलोन आसा स्टे ऑर्डर आयला कितले जणांचे जाग्याचे डॉक्युमेंट्स समानात जागो नावार जावना बापा तुझ्या तर समर्पिता कितल्या जणांचे कोर्टांत हियरिंग आसा ह्या हप्त्यान ह्या दिसांनी कितल्या जणांचे तांणी कितें सुसूक करनासतना तांचेर केस केल्या शोनांत केस आसा ट्रॅव्हल बॅन आसा एब्सकॉर्डिंग केस आसा बापा ह्या एकल्या तुझ्या भेटून येता कितले जण कामाकडे तांकां कश्ट येतात नाव पाड करतात टॉक्सिक एन्व्हायरमेंट क्रिएट केला जावं पुरो बॉस वाईट नदर घालते आसा जावं पुरो शिरखावन घालूंक पळयते आसा बापा तुझ्या हातान भेटून दिता बापा तू विश्वासी देव
तू तुझ्या भुरग्यांक कष्टान सापडोंक दिनाय. बाप्पा, तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा. कितले जणांचे कोणे पैसे घाण घेऊन चीट केला, एजंटान चीट केला. बाप्पा, तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा. बाप्पा, कितले जणां तांच्याच घरांतून भायर काडला. बात सगळ्यांक तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा. बाप्पा, कितले जणांचे जाग्याचे बाउंड्रीचे इश्यूज आसात, या वाट्याचे इश्यूज आसात. एका भयणीचे घराचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम सुरू जाल्ले, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जावंकच जावना. बाप्पा, तुझ्या हातान समर्पिता. एका कुटुंबान घर बांधून सुरू केला, तांचे अर्धे सुरू जाताना कितें की प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स इश्यूज आसात म्हणून स्टे केला. बाप्पा, तुझ्या हातान समर्पिता. कितले जण तांच्याच घरांत रावूंक दिनासतना टॉर्चर करनासात. कितले जण घर सेल करूंक ट्राय करनासात, सेल करूंक जातात ना. कितले जण खुद्दाचे घर ट्राय करूंक जाते आसात. थोड्यांक भाड्याच्या घरा आसात, तांकां वायदो दिला घर सोडून, घर खाली करूंक दुसऱ्यांक घर मेळच्या पासत मागून आसात. बाप्पा, ह्या एकल्यांक तुझ्या हातान समर्पण दिवन मागता, तांची काकूळट कर म्हण जेजूच्या नांवान मागता. आमेन, आमेन, आमेन. लूक 10:19. पळया सर्व येचू आणि दुश्मनाचे सगळे बळस हांवें तुमकां पदवी दिल्या, ती कसलेच तुमकां मदत करचे ना. लूक 10:19. पळया सर्व येचू आणि दुश्मनाचे सगळे बळस हांवें तुमकां पदवी दिल्या, आणि कितेंच तुमकां बाधक करना. लूक 10:19. सर्व दुश्मनाचे सगळे बळस हांवें तुमकां पदवी दिल्या, कितेंच तुमकां बाधक. लूक 10:19. आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायंतळा मस्तून पदवी दिल्या, तुमकां बाधक करना. 10:19. पळया सर्व आणि दुश्मनाचे सगळे बळस पायंतळा मस्तून हांवें तुमकां पदवी दिल्या, कितेंच तुमकां बाधक करचे ना. लूक 10:19. पळया सर्व दुश्मनाचे सगळे बळस पायंतळा मस्तून हांवें तुमकां पदवी दिल्या, कितेंच तुमकां बाधक करचे ना. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुझे सुवास स्त्रियां भितर तू सदैव, आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. या क्रेच्या कणाक जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया, दोनी हात आमच्या बरोबर या, दोळे आमच्या दांप्या. मॅथ्यू 19:26. जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक ते असाध्य वय, पण देवाक सर्व संगती साध्य. मनशांक ते असाध्य वय, पण देवाक सर्व संगती साध्य. सुमार 2 या 3 महिन्या आधी एका व्यक्तीन मेसेज करून एक पिटिशन धाडलें. काजर फिक्स जाला, पण आता त्या सैरिकेन कितें समस्या आयल्यात. आणि त्या भयणीक वर्ड ऑफ गॉड दिले आणि मागता म्हूण बसयले, आनी ती भयण मागून आसली. आज तिणें फोन केला, ते मेसेज केल्या, ताचे काजर ह्या म्हयन्यांत जावचें आसा. मनशांक ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. देवाक सर्व संगती साध्य. आमच्या जिवितांत जायना म्हणून दार बंद केल्लें, त्या सोम्याक उक्ते करूंक साध्य आसा. उक्ते करूंक साध्य आसा. लाजरस मेल्लो आणि ताच्या कडेन जावन
स्मेल येताले म्हणता देवाचे उतर. मनशाच्या जाणवायेन ताणे गुण ताणे जीव जावं कसा जेजूच्या जाणवायेन ते साध्य. जेजूक सगळे साध्य आसा. ह्या क्रियेच्या काळात आमच्या जिवितांत इम्पॉसिबल म्हणणे कितें चिंता सगळे त्या सुम्याक समर्पण दिवया. आज मागण्याविषयी सर आमची जमत ही मागण्या जमत सुम्याच्या त्या समर्पण दिवया. ही जमत पवित्र भरच्या बसत पवित्र ज्ञान ही जमत सलोनाच्या बसत मागया. फालांच्या दिसा हांगा कॅनडा आमची मागण्या जमत आसा. विशेष तरेन ह्या मागण्या जमत बसत मागया. ही मागण्या जमत पवित्र ज्ञान करून दी, पवित्र सलन करून दी. ह्या मागण्या जमतच्या लिडरा हरी एकला कितले जण ह्या जमत घेतात त्यांना हरी एकला सोम्याचो स्पर्श मेळच्या बसत मागया. समर्पण द्या. भौमगळ बाप्पा आमच्या की पयस आमच्या बोबग्या पापसेपाक सगळ्या बिस्पाक काडेला या सगळी पावन धरपणी सगळ्या लायकांक सगळ्या मिशनरी सगळ्या रिट्रीट सेंटर सगळ्या सेमिनरीज सगळे कॉन्वेंटा बापा तुझ्या आता समर्पिता. बापा आमच्या बोबग्या पापसेपाक बरी भलायकी तू दी. ही तुझी पवित्र सभा सोलर वरो जायसले जाणवाय आणि तशेंच गटाय भलायकी तांकां तू फावो कर. आमच्या सगळ्या म्हणयाऱ्यांक पवित्रपणाचे देणे तू फावो कर. कोणाक सुवाता प्रगट करून गांवान गांवान असो सुवाता प्रगट करून तू विंचून काडला. सगळे प्रिचर्स रिट्रीट सेंटरांत वावर दितले तांकां जाय आसली जाणवाय तू दी. विशेष ब्रदर प्रकाशाची सगळी मांडावळ मुकली तुझ्या हातान भेटून दिता. बापा तांकां तू आशिर्वादांनी भर. चड आनी चड लोकांक तुजी सुवाता प्रगट करूंक जाय आसली कृपा तू ताका दी. ह्या मागण्या जमत येता चड आनी चड लोकांक सुवार्ता प्रगट करूं. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान मागता. कितल्या जाणांनी आमच्या लागीं मागोंक सांगला, कितल्या जाणांक आमच्या मागण्याची गरज आसा त्या हर एकल्यांक ह्या खणांत एकाच सत्रांत उबारता. बापा तुका तांच्यो सगळ्यो गरजो कळीत आसात. तू हर एकल्यांक खालसा तावन वळखोसो दिव. बापा हर एक तुझ्या भुरग्यांची काकूळट कर म्हण जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. सगळी सांगाता म्हणून दोन्ही हात वयर घट्ट तळान येऊ तर 7 पट घट्ट तळान रिपीट करूया. जेजू तांचेर आपले दिस लावन देवा सर्व संगती साध्य. मॅथ्यू 19:26 तांचेर आपले दिस लावन म्हणालो त्या साध्य देवा सर्व संगती साध्य. 19:26 जेजू तांचेर आपले दिस लावन म्हणालो त्या साध्य होय. Matthew 19:26 आपले देश सर्व संदेश. Matthew 19:26 आपले देश लाल म्हणालो स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. कोणाक एका व्यक्तीक पेंटाच्या राईट साइडीची कीड दूख असा, हाड दूख असा, जेजू त्या व्यक्तीक याकडे आपोवन असा, स्पर्श करत असा. I claim, I receive it. दोन्ही हात वयर बार्या ह्या हर एकला समर्पण दिगा. समाजी गुण कजे सकत देवन येते असा हर एकले चेर वाळून येऊ दे.
हर एकले अनॉइंट जाऊन देऊन माग्या हालेलुया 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 दिबर शिरा बरा दिगिरा बरा दिबर शिरा ला बरा दिगिरा दिबरा दिबरा लियारा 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 रुदी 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 हालेलुया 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 यार Julian Rodriguez समर्पित Laurencia Fernandez join zala देवाचित्र समर्पित विशेषण अनारिटा कुटिनो Sabina Fernandez SM Fernandez Tadi Souza या हर एक तुझ्या वर्गांचे तुझा आशीर्वाद कर क्लारा अल्वाचिरा समर्पित बापा समर्पित राइना जियाना जानी विजय हेनरी मार्गरेट लिस्टन मिलबर्न हिल्डा मेलिन लीना मेलिन शरद सोना तेरेसा सिल्विया संसिया आयरन ऑस्टिन डाइना नैन्सी लोबो एंजेलिन रेगो संदीप संतोष डेरिल डोमिनिक गीता एरन जेसिंता शोर वीडा कैल्विन कैटलिन लीना कॉर्डा लीना डिसूजा लीना वाज लिविन वलेरियन सोनल ऑडलिन Maria Ferrao, Mary de Souza, Nancy Dessa, Deep Menezes, Pratista, Rita de Souza, Savita Anil, Gloria, Cyril Lobo, Veronica Caslino, Ina Sam, Rina Arun, Teresa Kasmir, Chaver, Arun, Devaya Harjeka तुझ्या वर्गात आयचे सत्य समपिता बापा तुझ्या पवित्र कृपेन जो मगान आयचे दिवसात या तुझ्या वर्गांक जायसले सगळे सकत कृपा जाणवाय तू फावकर हर एका त्यांच्या कामाचे तुझा आशीर्वाद घाल त्यांच्या कुटुंबाचे तुझा आशीर्वाद घाल बुरग्यांचे तुझा आशीर्वाद घाल त्यांच्या फायनान्सचे तुझा आशीर्वाद घाल बळाबरी तुझ्या वर्गांक अत्करण पडे तिथं बळवण आमीन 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 नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या प्रेज द लॉर्ड तुमच्या मध्ये कोणाय की टेस्टमनी दडूक आसात या पेटिशन दडूक आसात जाल्यार तुमची पेटिशन एंड टेस्टमनी 9900332411 या नंबराचे धाडा कोणाकी म्हज्या लागीं उलोवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराक तुम्ही कॉन्टॅक्ट करा तशेंच हर एक आमच्या गरजा बसत म्हाका हर एक दिसा आमचे मागणे सकाळचे मागणे या वेळा 7:05 सुरू जाता तुम्ही सरला तितल्या बेग्गे जॉईन जाया सांगाता मिळून आम्ही सम्याक अर्गा सुते करया मग सगळ्या संसारापासून आम्ही माग्या आणि तसेच या जो आमचे युट्यूब चॅनल असा कोणे आयचे या मागणे ऐकवना लेट झाले आमच्या युट्यूब चॅनलला तुम्ही ऐका येत आणि हेरांक तुम्ही या मागण्याचे लिंक तुम्ही दांडिया आणि आमच्या युट्यूब चॅनलला सबार टॉक असतात ब्रदर फ्रान्सिस लोबोचे सिस्टर डेझी सिस्टर सलीन कुटीनो ब्रदर प्रकाशान दिले शिकवण्यासाठी तुम्ही ऐका आणि हेरांक धाडा आमचे युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा देव तुमका हर एकला आशीर्वादांनी बेसावानी आणि कृपेन बरोदी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the Lord.